वॉल. सो म्हाका वेलनाताय एक बुके आमच्या एमएलए घेऊन तसेच वेलनाताय मागता बुके की वॉल बांदतो आम जाय ते ट्राय केली ते जायना जाली आमगे एमएलएन आता आमकां बांदून गेला ताका लागून ताका प्लास्टीक आता आमचं जोझफ झेडपी तुमकां आपली दोन उतरां सांग सगळ्यांक लागू बरी सांगता का सांगपा म्हणल्यार आमी जायतो वार आमी एमएलएला पळयला आनी पळयता आहाय हांव सदां म्हणटा आनी आजय म्हणटलो एक म्हणजे सदां एक स्टेटमेंट आसा जेन्ना पंचायत एमएलए झेडपी आनी गांवचो लोक तरी बारबारा कसलेंय डेव्हलपमेंट गांवांत जायते लोकांक जायते वेळी जावपाक शकता पूण आमकां जायते कडेन आडकोळ येता फकत म्हाका आतां जायते आतां एमएलए बारा जायते काम करता बट म्हाका एनओसी दिनाय कित्याक मुखार शॉर्ट टर्म 1 year 1.5 year ऑलमोस्ट 4 म्हयने जाले बट हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमगे एकोण कितें कामां जे झेडपी अंडर जावपाक शकता भितर ते पेवर्स घालपाक निरेवूय येतले म्हाका सो ते कितें बारीक बारीक जे ड्रेन आहा कितें ती मुजत आसा करूं जाय म्हाका लोकांक सांगोचें कित्याक पंचायत कॉर्पोरेशन ना मुगो म्हणजे लागीं हांव गेलोलो पंचायतान बट आमकां पासून मुखार एक दोन वर्क येयलें ना पंचायतान हांव कित्याक लागून आमी कशें कारणांचें सो बेजिकली हांव म्हजें म्हणणें कितें आमकां जरी लोकांक जाय तें आमी करपाक जाय जे पळय आतां बाबान सांगिल्लें अशें आमगेल्या ती रिटेनिंग वॉल गरज जाल्ली मात वयता बट आतां एमएलए बी हें करून आतां रिटेनिंग वॉल तुमकां खावो जाल्यार असली डेव्हलपमेंट असले वर्क आनी असले प्रोग्रेस गांवांक एक एक बायनावली गांव पारका उरलीं कार्बोना गावलोसी कोलवा शेरावली हें काम जावपाक जाय आनी काम जाता ताका अशें करून तुमचे सपोर्ट जाय आनी हेज्या फुडें आतां तुमी दिलोलो हेज्या फुडें तुमी तितलें मातशें रावता सगळ्यांक देव बरें करता. Good evening everyone. First of all, wish you all a very happy new year. This is the first work for 2025. So I think meaning is the lucky charm for me for this 2025. कित्याक पयलें काम 2025चे 3 तारखे जानेवारीचे आनी आज आमी हे इनॉग्रेट केलां. हेच भाशेन जायतीं कामां आमी लायन अप केलो आहाय. We are going to start inauguration as well as foundation stone for a lot of work. पूण जे आज देखून सुमार 3 वर्सांतली आता फेब्रुवारी म्हयन्यात जितली काम तुम चयलें ती मेजॉरिटी कामां लोक फॉलोअप कोन्न जालें. मिन्नान म्हाका सदां म्हजे बरें उणे कोणा आसता 100 पाटू मारले जातले एंड आय रियली एप्रिशिएट हिम बिकॉज तो केन्ना बेजार येसायना आसलो आतां सांगतालो मिनींग कोता एक पाट असो येताले की आय वॉज नॉट एबल टू इवन फेस हिम कित्याक फायल पास जायना आसली. इट वॉज टेकिंग टायम what to answer him every day, but he used to come, and I think because of his continuous follow-up, this finally we have got this wall that is getting built up today. The message is very clear. We are here to serve the people. लोकांना निवडून हाडून आज आमी हे सगळे करूं पावले. आमगे सगळे 7 विलेजी लोकांक जावं ती सेरावलीम विलेज, कोलवा विलेज, बाणाले विलेज, वार्की विलेज, ओर्लीम विलेज, कार्मोना आनी कावेलोसीम विलेज हे सगळे लोकांक मागता की तुमगे जी काम आहाय ती आता फर्स्ट क्वार्टर मार्च 31 पयल ऑफिसां येयाय कित आहा तें दियाय. 10 तुमकडे 2 या 3 काम जातली बट बेगीन जितले बेगीन येता कित्याक नेक्स्ट फायनान्शियल बजेट कॉमेस जातले एप्रिला म्हयन्यात. सो दिस इज अ मेसेज टू एवरीवन जे काम आहाय ती हाडाय फॉलोअप कराय जे भाशेन जाता ते भाशेन आमी ऑपोजिशनाक रावन तुमचे काम सुटावो करपाक मुखार सरतले हे सांगून सगळ्यांक तुमी हाजीर जाले म्हूण. इट इज अ लवली क्राउड. म्हाका सदां सायन्सा एश कोन्न टायम काडून तुमी येयले म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कितेंय काम आहाय जाल्यार एकठांय जावन मुखार सरया आनी एकठांय जावन करया हें सांगून देव बरें करूं. थँक्यू.
सो सगळ्यांक तुमकां आयज टायम काडिल्ले म्हणून देव बरें करूं. तेच भशेन आमगेली थोडीशी मॅडिकल फॅसिलिटीज आहाय त्यो आमी आयज तुमकां डिस्ट्रिब्यूट करतले आमगे फ्लायर्स आहाय ते. आनी तेच भशेन आमगेले सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक सर्विसीस ओपन जालो आहाय. मीन्स एवरी मंडे टू सॅटर्डे देर आर सुपर स्पेशलिटीज coming and visiting the clinic from 12 to 1. So I will request each and every one of you all to please come and take advantage of this facility as it is free. Because if you go outside in the hospitals and all, it will charge you all a lot of money. So I request each and every one to come to the office between 12 to 1 from Monday to Saturday. There is a specialist visiting the office. So I am requesting Wellington to distribute the flyers. And also requesting you all to come for the eye checkup, which is on every Thursday at 10 to 5. Between 9:30 we give the tokens. So I will request everyone to come on the coming Thursday. Thank you.